Year 11, page 5. Year 11. Dewa tuam toro, luka bozong wondo keta. Dewa tutam to shevo, chivi tu kabeton dita. Dewa tuam toro, luka bozong wondo keta. Deva tukam toshevo, jivituka betundita. Baba Buddha Wondon moy masasna. Baba Buddha Wondon moy masasna. बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाला बाबा भयणानो, आमच्या क्रिस्ती धर्मान जायते गूट आसात. तांतलो एक मुखेल गूट म्हणल्यार भोव पवित्रित्वेचो गूट. एक देव तीग जण. हो गूट इतलो खोल की ताचो ताव आमी पूर्णपरी घेवंक जायना. न्हय म्हूण ताचो आटाप आमकां जाय ते भाशेन आमच्या गिन्यानान आमी करूंक जायना. ह्याच पासत हो गूट बाबार्थाचे नोदरेन मानून घेवंक, ताचेर खोलायेन नियाळ करून तातूंत लिपलेली आसा ती आत्मीक गिरेस्तकाय आनी कुरपेची जोर आमी चाकूंक गरज. आनी हें करूंक ताचेंच उतर आमकां आदार दिता. तर आयज भोव पवित्रित्वेची दोबाचीक परब समोर ओंपतना ताच्याच उतराच्या सहकारान हो गूट आमी खोलायेन नियाळूंक आनी ताच्याच आदारान कुरपेन मोगान आनी एकवटान आमी जिवूंक ताचोच आदार आमकां ह्या मिसांत मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जशे ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां, धर्मान जायते गूट आसात. तातूंतलो एक गूट म्हणल्यार पवित्रित्वी, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा. आनी आज आमकां पवित्र सभा तांचे भाशेन जिवंक आपयता. मोगान, सोंसणीकायेन, एकवटान, जशें आमी एका कुटुंबान जियेता ते भाशेन एक कुटुंब कसो जिवंक आमकां उलो. तर ह्याच पवित्र रित्वेक आमच्या दोळ्या मुखार धरून आमचें कुटुंबीक जिवीत मोगाचें, एकवटाचें जावंक आमी हे दिसांत मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते पडी वांटो घेता आसतना जायते फावटी मोगान, एकवटान आमी जिवंक चुकल्या. काळजाची खोलायेक तावन आमकां बोगोसून मागून चुकली बरोबर आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता. मोलान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट दारून, बरें दिसरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओमचो अपराध, ओमचो अपराध, ओमचो बोड अपराध. हे बसत बेगीन सदांच सांकवार बरें सोगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Krista
Kakrutko, kakrutko, kakrutko. Krista, kakrutko, kakrutko, kakrutko. Somya, kakrutko, somya, kakrutko. मोहिमा देवा को स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पुर्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोरवैभवा पासत आम्ही तुका वाकाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे इश्वरी तूं संवसाराचे पाप काटाय आमची कागद कोर तूं बाबाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाची मोहीमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया ह्या मिसांत आमी मागता एल्ड्रिशा गोम्स फेल्सी मास्करेनस आनी सुजी कार्वालो आज आपलो वाडदीस समोरतात देवान तांकां आपल्या देण्यांनी बरी भलायकी तांकां दिवंक आमी मागुया. तेच बरोबर बिबियाना फेर्नांडीस जोकी दायस मिगेल आनी पाश्किना क्वाद्रूस हांची भलायकी पासत आमी मागुया. देवा आमचे बाबा तुज्या अगोणीत जिवितान आमी भाग घेवच्याक तुवें तुजें सासनीक सोबदाक आनी पवित्र कोंडाऱ्या आत्म्याक संवसारान धाडून तुजो विचित्र गोड मनशाक उगडापो केलो. खरो बाबार तुवें आमकां उचारूंक दिलय देखून सासनीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायता आनी तिचे सोक्तेचे परजोडीत कोन्यांनी तिचें एकपणपण उडकून तूं आमकां त्यागी चोणाक त्रिएक देवाक खालतेपणी आनी पोनीपाट करता. सगल्या काळजान तुमची मोहिमा वाकाणटा आनी ही आमची बुजवण तुमकां मानो म्हूण मागता. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान फर्मायिल्ल्या ते प्रमाणे आपल्या हातांनी 2 फातरी घेवन मोजेस भोव सकाळीं दोंगरार चडलो. सर्वेस्पोर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोजेसाची येवन उबो रावलो. मोजेसान सर्वेस्पराचें नांव वाकाणलें. सर्वेस्पोर ताचे फुडें गेलो आनी उदगाल्लो. सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर दोयाल मोवाल काळजाचो आनी सोंसणीकायेचो देव बोलेपणाचो सागोर आनी भोव विस्वासी. आनी मोजेसान वेगींच साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हटलें सर्वेस्परा आतां हांव तुका मानवलां जाल्यार तूं आमच्या सांगाताक राव म्हूण हांव मागतां. पोरजा कोरेंच गोरवेस्त पूण आमची कोठेपणां आनी आमची पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतोरें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब येपरी मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनान म्हणुया. मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनान. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनान. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनान म्हणुया. मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनान. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सगटां वयर
मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. म्हणुया मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. तूं सोमदेराचो ताव घेताय आनी केरोबी वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. म्हणुया मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. अंतरोलाच्या मोळबार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. म्हणुया मान आनी वडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कुशाल बरीत जायात, संपूर्ण जायत वचात, एकामेकाक उर्बा दियात, एकामेकाची जायात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोबे आसतलो. पवित्र उमो दिवन एकामेकाक नोमान करात. सगळीं भावार्थी तुमकां नोमान करतात. सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुम्हा समेस्ता सोबे आसूं. देवाचें उतर हें. उबी रावया. Zoi, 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 dunia deva. Zoi, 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 Krista raya. Zoi, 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 povitatmia. Sumia tu so, sorgim bapato. Soy, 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 Krista raya. Soy, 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 povitatmia. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून निकोदेवाक म्हणलें, देवा आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवन जोडचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फॉर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फॉर्मोण पडलोलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार बावार्थ दवरूंक ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, रशियन टॉल्स्टॉय म्हणलोलें एक आयलंड आसा आनी ह्या आयलंडाचेर एक खबर, एक काणी अशी चलताली. ह्या आयलंडाचेर टॉल्स्टॉय ह्या आयलंडाचेर ते एक मनीस रावताले. ताचे भायर
ह्या आयलंडाचेर कोणूच रावनासलो. जेन्ना तांचो बिस्म हें वळखून घेता की ते एक जाण ह्या आयलंडाचेर रावतात, जायत्या तेंपान तांचो बिस्म तांकां मेळूंक वेता. आनी ह्या बिस्माक बरे भाशेन तेगूय मनीस घेतात. आनी बिस्म तांचे लागीं उलयता आसतना दोतोनीची खबर करता. आनी दोतोन अशी उलयता आसतना ते बाबडे कांयच नकळत, आमचे बाबा हे मागणे लेगून नकळत बिस्म मातशें दुखवता खोंतवता. येदे व्हडले आमचे भावार्थाची मागणी आमचे बाबा हेवूय मागणी नकळत. आनी त्या दिसाक बिस्म तांचे बरोबर बसून हे आमचे बाबा मागणी तांकां शिकयता. आखो दिसभर बसले उपरांत हे आमचे बाबा मागणे शिकयल्या उपरांत बिस्म खुशाल जाता. हे आमचे बाबा मागणी धरीत जाणात. आनी वेचे वेळार तांकां आदेस करून बिस्म आपली बोटीन भायर सरता. बिस्म मुखार पावलोलो, जायते मुखार पावलोलो. तो पळयता ते एक जाण मनीस धांवून येतात, उदकाचेर धांवून येतात. अवचितूच ताका दिसता तेगूय मनीस जे आयलंडाचेर रावपी उदकाचेर धांवून येतात. धांवून धांवून ताचे बोटीन भितर सरतात आनी म्हणटात, बिस्म साहेब, जे मागणी तुवें आमकां दिल्ले ते मागणी आमी विसरले, आमकां नव्यान शिकय. आनी मुखार बाबा बिणो बिस्म खंय थोटाकता आनी तांकां सांगता, पडे तुमी ते एक जण आनी त्रेक देवाक तुमी उलो मारतात तें तितलेंच पुरो. तुमचें जिवीत तुमी मोगान जियेतात तितलेंच पुरो. हे मागणें सोडात आनी तुमचें जिवीत जशें तुमी जियेताले तशेंच तुमी जियोंक वावरात. प्रितीशा बाबा भयणो, पवित्र त्रित्वी हो एक व्हडल्यांतलो व्हडलो गूट. एक जण, ते एक जण, एक देव, देव बाप देव, देव पुत्र देव, पवित्र आत्मो देव. जायते फावटी आमच्या मनांत हें घुस्पता, ते एक देव, ते एक जण, एक देव कशें जातलें, कशें घडटा, अशें भाग्यूंत आगुस्तिनाच्या जिवितान घडलें. व्हडलो जाणार दोतोर, पवित्र सभेचो दोतोर, जेन्ना मोगाळ बाबणो भाग्यूंत आगुस्तीन ताणें हे पवित्र त्रित्वेचेर जायते व्हडले बूक बरयल्यात. जो पवित्र त्रित्वेक दुबावतालो, जो पवित्र त्रित्वेचो एके भाशेन आस्पाव ताका नासलो, ताच्या जिवितान अशें म्हणटात, एक कथा आसा की असोच तो वेळेचेर भोंवता आसतना तो एका भुरग्याचेर नदर घालता. आनी हो भुरगो एक ल्हानशी शिपी घेवन खंय उदक एका बुरकान घालतालो. आनी असल्या वेळार भाग्यूंत आगुस्तीन ताका विचारता, कितें कोत्ता? आनी तो म्हणटा, हांव हो दोर्या सुकयता. आनी ह्या भुरग्याक तो म्हणटा, आरे पिशा, येदो व्हडलो दोर्या येदेशा बुरकान तूं कसो सुकयतलो? आनी तेन्ना हो ल्हान भुरगो म्हणटा, घोडीक ह्या बुरकान हांव हो दोर्या सुकयत, पूण जें कितें तूं चिंतता तें केन्नाच तुज्या मनांत आटापूंक जावचें ना. आनी त्याच वेळार खंय हो भुरगो म्हळ्यार आंच बडवो नाच जाता. मोगाळ बाबा आमकां आदल्या कोरोरांत तशेंच नव्या कोरोरांत जायते फावटी ह्या पवित्र रित्वेची खबर मेळटा. जेन्ना सुरवातेकूच आमकां देव बाप रोसता आसतना पवित्र रित्वेची खबर मेळटा. जेन्ना देव ह्या जेजूच्या येण्याची खबर सांगूंक तेन्ना देव आंच बडव्याक धाडटा. पवित्र आत्म्याच्या बोडान आंकवार मोरया गोरबेस जाता. आनी जेजू हो तिसरो जण म्हणल्यार जेजू तेचे कुसब्यांत एके भाशेन जल्माक येता. तेच बरोबर आमी पळयता, जेन्ना बावतिस्म घेतलो तेन्ना देव बाबाचो ताळो आमकां आयकूंक येता. आनी पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान ताचेशी देंवलो म्हूण आमकां कळटा. आनी तेच बरोबर जेन्ना जेजू स्वर्गार चडलो तेन्ना मोगाळ बाबणो जेजू पवित्र त्रित्वेच्या नांवान आख्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात, बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन पवित्र स्नान दियात. हांगासर आमकां पवित्र त्रित्वेची खबर मेळटा. आमी पवित्र पुस्तकान बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, जेन्ना मोगाळ बाबणो आमी ह्या पवित्र त्रित्वेचेर नियाळ करता, कितें आमकां शिकयता? पयले सुवातेर पवित्र त्रित्वी आमचे भितर जियेता. म्हजे भितर बाप आसा, पूत आसा आनी पवित्र आत्मो आसा. आनी हें सुरवातेकूच लेट अस क्रिएट मॅन, आमी मनशाक आतां आमी रचुया. आमी हे पवित्र त्रित्वेचे एकवटान जियेता
आमचे भितर बाप पूत आनी पवित्र आत्मा जियेता हें सोत मोगाळ बाबणू आमी ओळखूंक जाय. जेन्ना आयचे पयले वाचपान जेन्ना मोजेस देवाचो आस्पाव मोगाचो आस्पाव घेता, देव म्हणल्यार हांव आसा हें जेन्ना मोजेसाक तो कळयता तेन्ना आपलें खोटेपण देवा मुखार घालता आनी कोण भाशेन तूं आमकां बक्षिताय मोग देवाचो तो ओळखून घेता. दुसऱ्या वाचपांत आमकां हेच देवाची भाग्यून पावलूची उतरां आमकां बरोबर बरोबर म्हणटा की हे पवित्र आत्म्याची त्रित्वेची खबर आमकां सांगता ती आमकां मेळटा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत देवान आपल्या पुताक धाडलो होच मोग पोरचेक दिवंक आपल्या पुताक धाडलो तेन्ना संवसाराचें थारोवन करचे खातीर, संवसाराक शांती, संवसारांत एकवट मोग जोडचे खातीर ह्या संवसारांत धाडलो. म्हणटकूच मोगाळ बाबणू दुसरे सुवातेर ही पवित्र रित्वी आमकां आपयता एक मोगाचें जिवीच्यो. आज आमी आमच्या कुटुंबाचेर नदर मारीत जाल्यार पाय पुता लागीं उलयना, जायते बावडी आवय घोवा लागीं उलयना, जियेतात राग घेवन विंगास घेवन एकाच कुटुंबांत जियेतात. पूण पवित्र रित्वी आमी आमकां एक किरीत देख जंय तेग जण एक देव पूण सगळें स्मुथली आमकां दिश्टी पडटा. तेच भाशेन मोगाळ बाबणू आमच्या घोराब्यांत हो मोग बोगसोणें भावपण एकचार जंय आमी घोव बायल आनी भुरग्यां बरोबर जियेता थंय आमकां हें पवित्र रित्वेचें जिवीत दिसूंक जाय. ही पवित्र रित्वी हेंच आमकां करूंक आपयता की आमी मोगाचें जिवीत जिवंक, एकवटाचें जिवीत जिवंक, बोगसोण्याचें जिवीत जिवंक. तर आज ही परबी सोमयार फकत आमच्या घोराब्याचो उगडास करुया कशें आमी जियेता. आमी जायतीं भावां भयणां आमचें जिवीत एकचाराचें मोगाचें वा आमचें जिवीत फुटलोलें जिवीत, आमचें जिवीत दुस्मानकायेचें जिवीत. तर आज हे पवित्र रित्वे भाशेन आमच्या जिवितान खरेंच मोग मोयपास बोगसोणे ह्यो वस्तू नोंदून येवंक दिसूंक आमकां हे पवित्र मिसान कृपा आनी बोळ मागून घेवया. आनी त्या वेळार आमचो बाबार त्याच पवित्र रित्वेचेर उचारून आमी म्हणया. सोत मानता देवाक, सोर पुर्वेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सुमवलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पावस पिलनेका ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निगिंबिलो, तो मेल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सूर पुर्वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्यांची मसोबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसोणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी त्या वेळार आमची थोडीशी मागणी त्याच देवाशी आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या धर्माचे गूट खोलायेन नियाळूंक आनी समजता ते भाशेन पोचेक तांची शिकवण दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेली जबाबदारी पाळटाना कसलोच वेगळोचार करिनासतना सगल्यांचे एकसारके मोगान उर्बेन आनी जबाबदारेन सेवा करूंक तांकां खेरीत करपा मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. जायत्या गोराब्यांनी ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून झगडीं किजिलां जावन रोगताची भावां भयणां लेगून एकामेकाक वळखो नासलेले परी जियेतात. असल्या कुटुंबांतले सगळें वायट काडून उडय दर एका कुटुंबाक देवाचो मोग एकवट आनी कृपा विस्तारूंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा,
दयाळ बाबा आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी हांगा एकठांय जाल्लीं सगलीं त्रिएका देवाची खोल वळख घेवन एकामेका सोबें मोगान एकवटान आनी कुरपेन जिवंक आमकां खेरीत मोजत मागुया. दयाळ बाबा दयाळ बाबा आमचे मागणे आयकून घे बाबा. ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत कोरोना व्हायरस चड वाडत वता. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी फावो ते उपाय घेवंक आनी तो व्हायरस विस्तारूंक दिना जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा दयाळ बाबा आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भोव दयाळ बाबा ही थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुमचे पवित्र रितीचें जिवीत आमच्या घोराबियांत आमी जिवंक आमकां तुजें बोल दी. मोगाचें एकवटाचें जिवीत आमचे भितर दिसून येवंक तुजी कृपा आमकां दी. आनी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात ती दया करून तूं आयक. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दानंतोयरीची वेल्यार गायन गावया C35 पेज 43 C35. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानदात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या लागीं शुभेच्छा दावाक सभेचो मानून घेवं. बाबा पवित्र रितीच्या मनाक फावो तसली भेटवणी करूंक आमचेंच मानवलें कांयच ना, पूण तुवें आमच्या हातांनी घालें ती देणी ह्या वेदीचेर आमी दवरता आनी ताचे बरोबर आमकांच आनी तुका वोपून दिता. पवित्र आत्म्या उदेशी ही सोर्ब देणी बदल आनी अशें जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानांत पवित्र रित्वेचे मोहिमेक आमची संपूर्ण वाखाणी तुजे मुखार सोडून दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सुरबेस्पो तुमचे सोबे आसून आमची कारसां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सोर पदवीदारांनी सासनाच्या देवा सोर्ब काळी आनी सोर्ब ताई आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या एकल्यास पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तो एकूच देव एकलोच सर्वेस्वर, पूण तुमी एकूच देव आसता, एकूच जोड न्हय, बोगोर एकाच देव स्वयंपाचे ते एक जोड. तुवें उगडापो करून दाखयल्लो हो तुजे मोहिमेचो गूट आमी तीर भावार्थान सोत मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासतली मोहिमा खालतीपणी अडकता. खोल्या आनी सासनाच्या देवा एक एकल्या जोडाचो विशेश गूण आनी त्यागाचें एकूच सोयम
आनी सोमसारकी मोहिमा वंदूंक तुका आमी पोरणी पाठ करता. हीच मोहिमा वाकाणूक देवदूत आनी सुरगीचे दोलबार एकाच तळ्यान तुजे कितून निरंतरी गायता. Sorbes por to Sorgani solsar polya Tuchats moimowa Musorgito katsoiso Musorgito katsoiso Sorbes porace la vieta, sorbes porace la vieta, taka soy, taka soy. Musorgito soy, musorgito soy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. दिसभरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेडच्याक तुमचे बासत आनी समेस मनशां बासत तें वानवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bawardaco good purgotuja. Jesu melo, Jesu ci wontala, Jesu nowiane tolo. Jesu melo, Jesu ci wontala, Jesu nowiane tolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरभणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आम्हा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आख्खे पृथ्वींचेर विसाल्लीचे पवित्र बेचो गुडास कर. फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे एनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवो सुदरेन मेल्यान त्या आमच्या बावड्यांची काकूत कर. तांकां जिश्टागोतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजे परजुलीत मुखामोळ पडूंक बाबा कर. आम्हा समेस्तांचे दुआ कोण मागता अंकवार मरी देवाची मेसंगती बागींदोर तुका आनी सौर कालीन तुका मानल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सास्य सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगत आज मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सुरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक पवित्र तत्वे भाशेन मोगाचें एकवटाचें सोंसणीकायेचें भोगसण्याचें जिवीत आमच्या कुटुंबांत जिवंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून बरोबर आमी म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या पवित्र तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां पूण वायटान सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्क आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान अतिरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेते राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसून एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वाटुया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटाती. हे शरीरच्या जेवणात दाबयल्यांत ती सुकली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमियावां खातीर मागणे. मोगाळा जेसू तुंबो पवित्र संस्कारान आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. हे घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, ह्या दोबाची परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रेक देवाक भावार्थान पोंडीपोट करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक ओदीक आमकां बोर आनी तुमच्या मोगान आमा समेस्तांक सुपुर्णायेन एक कोर. हे बरी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाखाणी जावं म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसून आनी सोर पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. गायन गावया E13 page 85 E13. वाकाणी देवा बापा, वाकाणी ताच्या पुता, वाकाणी पवित्र आत्म्या, रोजगारा मोय मार्गा, मागताले ताचे भुरगे, वाकाणू ताका
दोन देवा सोडली बापून ताचेरूच देऊन विस्वास मोगाच्या आत्म्याक वंदो काळजाच्या दुलो पावण्या काळजाचे मनो